पहिले म्हणल्यार मायकल लोबोचो रोल काँग्रेसीचे 10 आमदार फोडपाक ह्या रोला खातीर ताका म्हाका दिसता ताच्या मतदारसंघात मार बसला. म्हणून तो आतां क्लॅरिफाय करूंक सोदता की आपलो कसलोच रोल ना, हें कितें जालें जाल्यार बेजिकली जो मार ताका ताच्या मतदारसंघात बसला ते गेले डिफेक्शन करपाक असलो मार फुडें आनी बसचो न्ही म्हणून तो आपली क्लॅरिटी आनी क्लॅरिफिकेशन तो दिवपाक सोदता. हो सगळो इश्यू जर तुवें बरो भशेन विचार केलो, हो इश्यू कितें, मणिपुराक एक डेव्हलपमेंट जाल्लो. मणिपुराक डेव्हलपमेंट असो जाला की काँग्रेसीचे जे 8 जाण फुटून गेल्ले दे आर ऑन द वर्ज ऑफ बींग डिस्क्वॉलिफायड. आनी थंय एक नवो सरकार येतलो म्हणून नवे सरकार क्लेम करपाची प्रोसिजर आतां चालू आहा. आनी तो इडोबी सिंग म्हणटा ताजेर सीबीआयची केसूय बी फायल जाल्ली आहा. सो रोखड्योच त्यो सीबीआय बीबीआय सगळ्यो येता. सारांश असो की सरकार आनीक पार्टी गोंयांत रुलिंग पार्टी आनी सरकार आर इन अ पॅनीक मोड. पॅनीक मोड बिकॉज मणिपूर हॅज डायरेक्ट इफेक्ट ऑन गोवा. सिच्युएशन इज द सेम. स्प्लिट इन द पॅरंट पार्टी म्हणटा ती जावंक ना. रातयाच कोण तरी एक जाले आनी वचून पार्टीन जॉईन जाले आनी स्पिकरान ते सारकें म्हणलें. आतां मणिपुराक कितें जालां, ते आमदारांची सॅलरी विथहोल्ड केल्या आनी तांकां एसेंब्लीन भितर वचूंक मेळना 8 आमदारांची. हें सिच्युएशन गोंयांत आयलें जाल्यार 10+2 12 आमदारांक एसेंब्लीन वचूंक मेळचें ना आनी तांकां सॅलरी मेळच्यो ना. म्हळ्यार ते नांवा खातीर आमदार आसतले. अशे सिच्युएशनांत सरकार आनी पार्टी आर इन अ पॅनीक मोड अबाउट देअर पॉलिटिकल हेल्थ. एसेंब्ली पसून जातली जाल्यार म्हाका खबर ना. हे जर 12 जाण भायर उरले जाल्यार एसेंब्ली खंयची जातली. सो पॉलिटिकल हेल्थाचेर सरकार आनी पार्टी आर इन अ पॅनीक मोड. नाव लूक एट द पब्लीक हेल्थ. पब्लीक हेल्थ गेले म्हयने मेरेन ग्रीन झोन आशिल्लें गोंय आज 800चेर फिगर पाविल्लो आहा. दिसान दीस स्पायक जायत आहा. टेस्टिंग जायत ना. विदाउट टेस्टिंग देर इज अ स्पायक. आनी 2 कोविड डेथ्स विदिन 24 hours have happened. Immediately, the result is what? That public health is also in crisis mode. Disastrous COVID-19 handling of the government is getting exposed. So political health is a problem, public health is a problem, and economic health is also a problem, which is why they have declared austerity. Austerity in June 2021 मेरेन मेजर प्रोजेक्ट्स खंयचेच येवचे ना. पूण जे लोक आपली पार्टी सोडून हे बीजेपीन गेल्ले डेव्हलपमेंटाच्या नांवार तांचें दुकान बंद जालां. म्हणटकच आतां करप कितें? बेस्ट म्हणटा तें सगळ्यान वोकल जी पॉलिटिकल पार्टी आहा. जे पॉलिटिकल पार्टीन हे गोंयकार घर म्हणून इनॉग्रेट करतना सांगलें की बीजेपी म्हणटी आनी फुडें गोंयांत आमी येवन दिवचे ना म्हणून, हे पार्टींतल्याच 2 जाण फुट्टा म्हणून रुमर घालप. दिस इज द बेस्ट थिंग. आनी बीजेपी इज द बेस्ट एट रुमर्स. हाजे पयलीं पळोवंक ना तूं जी गोष्ट जावंकूच शकना ती जाता म्हणून सांगप. ते आमदारांनी क्लॅरिफाय केल्लें की आमी येवचेच ना म्हणून. आनी म्हाका एक सांग, हू इज गोइंग टू बोर्ड अ सिंकींग शीप? सगळ्या जगाक खबर आहा की गोंयांत बीजेपी म्हणटा सिंगल डिजीट फुडें. आनी बीजेपी भितरूच बीजेपी लेजिस्लेटिव्ह पार्टींत भितर खूब खवदळ जाल्ली आहा. म्हाका कळटा ते भशेन 8 जाण तयार जाल्ले आहा. 8 इज नॉट द फिगर रिक्वायर्ड, मातशें चड जाय. पूण people are ready to desert a sinking ship. So don't expect anybody to board a sinking ship when the people on that ship are ready to desert. One MLA has said he is ready for election. It's come on the front page of Herald today. Why is that come? Because that is the reality. The reality is the future is bleak for this party which destroyed the legacy of Manohar Parrikar immediately after his death. Which party has got no morals today. There is nothing about conviction. It is all about convenience when it comes to the BJP. And ह्या पक्षाक कांय फ्युचर ना. आज तयारी थोड्यांनी दाखयलेली आहा.
फुटपाथ म्हणून आणि हो सगळा आवाज आहा म्हणजे द ओनली थिंग दॅट दे कॅन डू इज ट्राय टू क्रिएट कन्फ्युजन and confusion in the public mind to hide a panic situation when it comes to their political health, when it comes to their public health, and when it comes to the economic health. तिनूय हातून गोंयांत फ्युचर बेड आहा म्हणजे बेस्ट सांगप म्हणजे ते 2 जाण आमदार येवपाचे आहा ते खंयचे आमदार असले सिच्युएशनात तुमचे कडेन येतले कित्याक तांकां वाय डू दे वॉन्ट टू कमीट सुइसायड आत्महत्या म्हणजे ती केन्ना करतात आत्महत्या म्हणजे ते करतात डेस्परेट सिच्युएशनात ते बरें आहा मरे ताका कित्याक वचून आत्महत्या करूंक जाय अशें म्हणून ताणें म्हाका सांगिल्लें आहा काल सो देर इज नो दीस रुमर्स वील कीप कमिंग वी आर नॉट बॉदर्ड वी आर अवेअर वी एक्सपेक्ट दीस गव्हर्नमेंट टू बिहेव लायक दीस नवें कांय ना आतां दे आर बाउंड टू डू दीस आनी करतले तांचेच तर सारकें ना जाल्यार ताणें कितें करप दुसरे कडेन सारकें ना सांगप न्ही इतलोच इशू तो पळय जे पक्षाचें नांव अजून बदलूंक शकूंक ना आनी जे पक्षाक ओपिनियन पोलाक मार खावचो पडलो गोंयकारवादी शक्ती कडच्यान गोंयकारवादी शक्ती म्हळ्यार कितें ज्यो शक्ती गोंय राखून दवरूंक सोदताले आमची अस्मिताय राखून दवरूंक सोदताले ओपिनियन पोलान कितें केलें ओपिनियन पोलान आमी एक महाराष्ट्राचो डिस्ट्रिक्ट जावपाचो तो आडायलो आनी आमी आमची अस्मिताय राखली आनी तातूंतल्यान फुडें गोंयाक कोंकणीक आमच्या 8th शेड्युलान प्रवेश मेळ्ळो मागीर गोंयाक घटक राज्य म्हणून आनी आज गोंय एक प्रदेश म्हणून भारताचो सगळ्यांत धाकटो स्टेट म्हणून गोंय आहा आतां ओपिनियन पोल करून सुदीन ढवळीकर सरपंच जावपाचो चडांत चड कितें जावपाचो तो ओपिनियन पोल जालो म्हणूनच हे मुख्यमंत्री मेळून बसतात म्हणून ना जाल्यार हे सरपंच कसो आसपाचें कितें आसपाचें महाराष्ट्र आनी कोण खाता आमकां आयचे परिस्थितीन ह्या सरकाराची जी गत जाल्या की जीएसटी वेल्लो आमचो ओन जीएसटी जो आमकां येवपाक जाय तो तांकां मेळना पडतो आनी हे खंय कोणाली म्हणजे क्लर्का कडेन मागतात आनी कितें बारीक दिलें जाल्यार तो व्हडलो बोवाळ करतात सरकारान उत्तर दिवंक जाय 10,000 कोटी कितें रे 20 लाख कोटी जे प्रधानमंत्र्यान अनाउन्स केल्या तो कितलो पडको गोंयाक मेळटा काय म्हणून गोवा मे बी द स्मॉलस्ट स्टेट बट इट इज स्ट्रेटेजिकली वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट स्टेट्स बिकॉज ब्रँड गोवा सेल्स हाऊ मच ऑफ दॅट मनी हॅज द प्रेझेंट गव्हर्नमेंट मॅनेज टू गेट फॉर गोवा ऑर हॅव दे इवन मेड अ क्लेम ऑन द कॉन्ट्ररी दे हॅव सोल्ड आउट म्हादय हे सगळे लॉकडाऊन पिरियडान फक्त जागा म्हणटा ते मायनीचो ट्रान्सपोर्ट आनी दुसरे सायडीन म्हादय विकली तिसऱ्या सायडीन ह्यूज एनवायरमेंटल डिवास्टेशन destruction of Goa is on the anvil with major projects passed in the wildlife sanctuaries. आज तुका सगळे गवेरेडे बी गांवांनी भोवंक लागतले कित्याक सगळ्यांचे रान आहा ते काबार करपाक लॉकडावनाच्या पिरियडान सेंट्रल बीजेपी गव्हर्मेंटान आनी गोंयचे गव्हर्मेंट फितूर जावन सगळे प्रोजेक्ट बरोबर पास केल्ले आहा मग गोंयची ग्रीनरी जी आहा जे गोंय राखून दवरपाक खूब जाणांनी आपल्या रगत दिली हे रिव्होल्युशन डे आमी कितें म्हणटात की बाकी बाबाचें तें पद म्हणटात 5वें गोंय म्हणटा तें राखपा खातीर तातूंत सॅक्रिफायस केल्लो आहा खूब लोकांनी सगळो सॅक्रिफायस व्यर्थ जालो हे लॉकडावनाक आनी सगळीं परमिशनां दिल्लीं आहा काबार करपाक गोंयची ग्रीनरी आनी म्हाका दिसता इट वील हॅव अ ह्यूज एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट वीच वील बी इरेपरेबल डॅमेज टू द एनवायरमेंट एंड इकोसिस्टम ऑफ गोवा just because these people want to pass projects that make Goa a corridor. Goa doesn't benefit by this. Goa only becomes a corridor for transportation of coal and ore. आणि कांयच ना आणि कांयच फायदो गोंयाक ना आनी खंय तरी तो कोळसो वचपाक जाय तो कॉरिडोर जावंक जाय म्हणून ती रेल्वे निवडून आयिल्ले लोकप्रतिनिधी सावथ गोंयचो खासदार आनी डिमांड केल्ले आहा की कित्याक जाय म्हणून सरकार आयकना आज सरकाराक हमकलेसो कायदा चल्ला आनी कितेंय जर कोणें चड उलयलें आमचे असल्यान जर उलयलें जाल्यार आयदर आमचेर एक कसली केस येतली नाजाल्यार सांगतले की तुमी पार्टी फुट्टा म्हणून तूं हातूंत बिजी उरलो क्लॅरिफाय करपाक आनी फुडें हांव क्लॅरिफाय करतलो ह्या इश्यू हांव क्लियर कट एक सांगूंक सोदतां नोबडी वॉन्ट्स टू जॉयन अ सिंकींग शीप जी शीप सिंगल डिजिटान उरपाची आहा फुडले खेपे तातूंत कोण पिसो थंय वतलो हो पयलो प्रश्न
आमचो पक्ष सोडूच आमच्या पक्षात एक इंडिपेंडंट आयडेंटिटी आहा. गोंयकार गोंयकारपण म्हणून फक्त आमीच म्हणटात. अशे पक्षांतले लोक कित्याक फुटतले तुमचे खातीर? आनी हे कोण ते ज्या मनशांक तुमी सामके तांचो रेस्पेक्ट सगळो काबार करून तांकां भायर उडयले, ते आतां जाय पडले आमकां? मुख्यमंत्री सांगता पार्टी डिसायड करतली म्हणून. मुख्यमंत्र्याकूच ते ड्रॉप जाल्ले जाय आशिल्ले आनी तांकां ड्रॉप जावंक हांवें दिवंक ना तेन्ना. हांव जर तसो आमकां भिवून आशिल्लो जाल्यार ताका हांव तेन्ना ड्रॉप करपाक जाय. हांवें तांकां ड्रॉप केलें ना म्हणून ताणें काँग्रेसीचे 10 जाणांक हाडले मायकला खातीर, मायकलाक मंत्री करपाक. आनी मायकलाचो जो रोल आहा 10 जाणांक हाडपाक, तो रोल मायकलाक मुकली मार बसता ताजे इमेजीक. म्हणून मायकल क्लॅरिफाय करता की आपूण हातूंत कित्याक ना. वो ताका फोर्स केला उलोवपाक आनी कितें तरी खोखलाव करप. तांचे पार्टीक मेकॅनिझम आहा कोणा कोणाक उलोवंक लावप आनी एक कन्फ्युजन क्रिएट करप. तातूंत ते एक्सपर्ट्स. गोबेलियन ट्रूथ म्हणटे कितें की रिपीट अ लाय 100 टायम्स इट बिकम्स अ ट्रूथ. सो तशें जाल्लें आहा. क्लॅरिफिकेशन दिवन पसून वर्तमानपत्र आज अशें म्हणटा की ना स्टील रुमर्स कंटिन्यू. सो रुमर्स विल कीप कंटिन्यू. वॉट एल्स टू डू? But the basic reality is government is in a panic mood. The BJP is in a panic mood with regard to their political health, with regard to public health, and with regard to economic health. Appoint केल्लो एडमिनिस्ट्रेटर म्हणटा की गोंयचो एकूच साखर कारखानो संजीवनी साखर कारखानो बंद पडलो. आनी तुमी जाय ते तुमी आतां हें नोंद घेया. जवळ कितें की शुगर केन फार्मरांचो फ्युचर गोंयांत एक धपक्याक काबार. जो इतले वर्सां शुगर केन प्रमोट करपाक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आनी शेतकऱ्यांनी त्रास घेतलो, तो एक धपक्याक काबार केलो म्हणून एक एडमिनिस्ट्रेटर सरकारान अपॉयंट केल्लो घडघडीत सांगता. आनी ताजें रिएक्शन येता म्हणून कळटकर सरकार तें ना म्हणून सांगता. परिस्थिती अशी आहा की शुगर केन फॅक्टरी, शुगर फॅक्टरी could have been revived. पर्रीकार दुयेंत आसतना एक डिसिजन घेतलें की एग्रीकल्चरा कडेन शुगर फॅक्टरी दिवची म्हणून फ्रॉम कोऑपरेशन. तो जर एग्रीकल्चराक दिल्लो जाल्यार आज एग्रीकल्चराक ग्रांट मेळटात सेंट्रला कडच्यान 70-30चे फॉर्म्युलाचेर नाल्यार 60-40चे फॉर्म्युलाचेर 60% सेंट्रल गव्हर्मेंट ग्रांट घेवन तो ती फॅक्टरी वयर काडूं येता. पूण इंटरनल राजकारण विदीन द कॅबिनेट इज सच की ती कोऑपरेशन आपूण घट धरून आहा आनी आपूण कन्सल्टंट डिक्लेअर करूंक शकता. तातूंत 60% जो फायदो जावपाक जाय ग्रांट म्हणून नॉट अ लोन, तो फायदो केलो सरकारान. सो 40% घालून यू कूड हॅव अ आधुनीक नवी. आनी ती फॅक्टरी कितें रे ती सेकंड हँड बांदोडकरान तेन्ना घेतिल्लो मशिनरीचेर ती फॅक्टरी चलता. ती चलूंकूच शकना, स्क्रॅप जाल्लें आहा तें सगळें. सो नवी फॅक्टरी जाय, आधुनीक पद्दतीन नवीन कितें लेटस्ट हें जाता, प्रोग्रेस जाता. तो सगळो शिकपाची गरज आहा. तांकां म्हाका दिसता नितीन गडकरीन तुका सांगिल्लें कितें करूं येता तें. पूण हांच्या बोर्डान खंय वता तें? हें सोदता कमिशन आनी ताजे खातीर हें जाल्लें आहा. कमिशनाच्या बोर्डान गोंयच्या शेतकऱ्याचो फ्युचर काबार करता गव्हर्मेंट. फक्त कोण आपूण कन्सल्टन्सीक पयशे घातलो त्या झगड्याच्या फाटल्यान गोंयच्या शेतकऱ्याच्या फ्युचर काबार.